पेटे खूप झाला बेटा जोतर दिसून आहे ना हो बर आणि बघ हाय बेटा काय बेटा माझ्याकडे उजापेट मागच्या पर्याद दिसत आहे रे हा हाँ की सिगारेट वाटते रे अरे उद्या भी ऐसा दे रहे 1:30 आना का ओए लाए रे वो लाइट जाओ जाओ इधर पे कितना मागती रे जिसना सिगारेट ओढू को माझकडे अरे पतिया तू माझकडे उजापेट मागता हाँ अरे लोकांकडे ऊस घालू होते तू आपला ऊस घालू होते कृष्णांदा भूमुखार पाऊल मरे तू गेलतो बापूय बरोबर म्हणून शशिलो मर्याद ती तर माझा तू म्हण बापूय गेल्यानंतर अलम परत चालू रे बेटा बेटा असला ती तू बनगडी पडना का मागेला म्हणजे बापू आवडला त्या बाप्पाकडे माग बुद्धी शिकेना की गेले रे अल्लाड माग बुद्धी शिकवतलो हाव किती असं रस्त्यावर पडलं म्हणून केलंय रे हाव किती तुकडा पीर म्हणून केलंय रे तू असं अलंपरापासून गावात फिरचो आणि ह्याक नाडायचो त्याक नाडायचो ह्याक नाडायचो त्याक नाडायचो त्या शाळी पांगुलेला का तुझ्या बाप्पाला पोटली काय नाही ज्या तुला इंगा तू उभे शिकाय विकत घेतला नाक विकत घेवपाय घेवच्या किते तुकडा पीर रे तुकडा पीर बळकाल ना मगा एक ना एक दिवस तू मागे सापड तावरी सापडताना त्याने काढता तुका हो कृष्णान मला कोण म्हण बटा सावधानी राव मुखार लग्ना सीजन येता नाराज ह्या गावात दुसरी पण उभी करतो आडवाटेन गेलो मॅडम गेलो अलंपर बाप्पा यांच्या गणी असा म्हणजे वंडर मारता नाला इकडे असं किती काय ना हो बघी हो ह्याची नंतर ह्या गावात आली राहूची ना आता कोणाला करतो
तो आता शंबाल चढो बापांच्या कणी करून दवरला नी पण आपण अमुकच करतलो आपण तमुकच करतलो म्हणटा या नेल्या कोण विचारतल ना थोडे अशकोन आशिल्लो अशकोन गेलो म्हाका वयतना धड दिसलो ना तो ते आसू मॅडम हांवें सांगिल्लें त्या कामाचें कितें केलां तुमी बाळ फुडें त्याच काम करून घेवन सुटी रे हा मला मजाच मेळ्ळी मरे तेगे चोडा पडलो काम केलां आसू हा आम्ही याच खंय खंयच्या तुझ्या घरात ना रे बाबा हांव आनी खरें येना हे पळय ही जी जातकां सगळी ती व्हरून मरे तूं त्या बायलेक दाखय हांव येयन राव बघताना ताका जाय ताका पास करू मग पंचायत नगरा म्हाका काय चंद्र थंय करपा अरे पंजाब नागपूर घेऊन किती उलयत रे हे पळत सुकड्या हा. तू एक घरातलो धालो मनीस एक पुरुष प्रधान मनीस तू एक घरात एक वडील मनीस म्हटलं तर तू ते सगळं सांभाळून घेऊ नका रे अरे वडील म्हणा वडील मी वडील चिना रे ते अरे म्हागेल घरात मरे ते मी सगळं जाण वडील हांव वडील होते म्हाका मरे आत करून दिना रे आ करून दिना आनी कसलो वडील अरे बाबा तुगे ती बायल ती बायची काय रे ती प्रशांत आता काय त्या संगीताला पिक्चर खाय रे पण बायल रे तसं रे आपल्या घरात जास्त शिव मागला ते पुढे येऊ मागणार हे पण सध्या हा सांग बोललो पण जाय ना सांगा वाट हाडी जातकात बरे जातक पळोवन जोडवाक लग्न ना जाल्यार ती पर बरबाद जातली हांव सांगता तुका आनी एक सांग हे पळय बरी एक 4-14 बायले फाटील मारला जायना मारला जायना म्हणून म्हणटा तू मागीर बायल म्हाका कशी घेवन थरथरत खबर आसा आणि कशी करून थरथर खबर आसा हांव जर घरा कडेन जेवणा येयलो ना अन्नाची मूठ घेना उलट म्हाका कितें म्हण हांवें एक दीस म्हणलो म्हाका वेळ जाला जावं तूं जेवून घे ना हो तुमकां जेवण शिवाय तुमी जेवण शिवाय म्हाका अन्न पोटा वता म्हणलं तर तुगेर घरात तितलो फरक आणि मागेर घरात तितलो फरक पडला मागेर बायल पती व्रता आणि तुगेर बायल पती व्रता पण मग कित करता ताका सांग थोडी थोडी भायर मरे तुळशी उरतात रे कित करया ताका हाडली न्ही आतां ह्या वयार सुरू जाता ताका तसो कोण मेळटली पांयात दिसो त्या पांयातूच दवरूं जाय तुवें जर तकलेर घेवन फिरलो हे दिवस पळोवचे चल आमी ये आता हा भट म्हण 4 शब्द तुका सांगलो जावची जबाबदार आसून जाल्ला